बापा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बापा रायांच्या राया रस्त्यांच्या रस्त्यारा तुवें आमचे वय दाखयलेल्या त्या अपार काकुळती बस बापा तुका आमी काळजां हांव तुका अर्गां दिता वय बापा आमकां जिवीत लाभच्या खातीर एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग बापा आमच्या काळजांनी उधंड मापान ओतलोय धाराळ मापान ओतलोय बापा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता वय बापा सोर पदवेदार देव तूं जावन आसाय देवाचो देव तूं जावन आसाय धन्याचो धनी तूं जावन आसाय तुज्या सारको दुसरो देव ना सर्गार आनी पृथ्वीर तूं एकलोच देव करो देव नीज देव पवित्र देव भगवंत देव परिशुद्ध देव तूं जावन आसाय त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता बापा बापा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत आज तुजी आमकां वळख करून दिताय आनी तुज्या उतरां मुखांत तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बापा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता वय बापा प्रत्येक तरान अर्गां दिता आयचो 9 दीस बगे दीस पळोवचे बाग आमकां सगळ्यांक फावो केलें तातूंतल्यान न्ही बापा हांगा असल्या हर एकल्यांक बापा पळयणार सुरक्षीत तरान आमकां आमच्या वाटेर आमकां राखच्या खातीर आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें दंड तुवें बरी भद्रती तुवें दिवन हांकां सगळ्यांक तुवें आमकां शाबीतायेन आपोवन हाडिल्ल्या खातीर बापा तुका काळजांत हांव तुका अर्गां दिता वय बापा ह्या वेळा हो सगळो दीस बापा तुज्या पांयां तळा तुजें उतार आमी तुजीं भुरगीं आयकूंक आयल्या बापा देखून ह्या वेळा हें तुजें उतार आमी आयकूंक येता आसतना बापा कसलेच अडकळ आमकां हें नाशें कसलेच बापा आमकां दोशी नाशें बापा ह्या वेळा नितळ मनान नितळ काळजान बापा हें उतार आयकूंक आमचें मन तूं उगड आमचें मन आनी आमचें काळीज यस्स तुज्या उतरांतय तूं ओड आनी सगळो दीस तुज्या पांयां तळा बसून खालतेपणान हें उतार आयकूंक त्यास तुज्या पवित्रत्म्याच्या कृपेन तूं आमकां भर म्हण तुज्या लागीं मागता बापा हें मागणें करता बापा तुजें एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशीं आसा तुमी सगळीं देवाच्या दयेन जेजूच्या कृपेन आमी सगळीं न्ही केदाळे बरींच आसता मोगाचें न्हू पळया मोगाचें न्हू आज आमी जाणा जावया देवाचे वाटे विशयान कोणाच्या वाटे विशयांत देवाच्या वाटे विशयांत मोगाचें न्हू पळया ह्या संवसारांत आमी पळोवचें जाल्यार आज जायत्यो वाटो आसात न्ही सोराक खंयची वाट आसा केदाळा सोरचें म्हूण तो सकाळीं उठून तूं आज कोणाच्या घरा येचें आज कितें सोरचें म्हणून ताच्या मनांत कितें आसता खंय येचें तिस वाट कित्याक तो सोर कशें वाट धरता सोरपणाची तो वाट दवरता कोणाचें पर्स काडची कोणाचें पिक पॉकेट करचें खंयच्या बसार येचें कितें काडचें तेंच ताच्या मोतींत आसता मोगाचें न्हू थोडे पटी न्हिदेंत आसता जावंक पुरो आज खंय येच्या बा म्हणून देखून अन्याय करतल्याच्या ताकाय आज ताच्या मनांत आसता आज कोणाक हांवें अन्याय करचो म्हणून आज मोस करतल्याच्या वाटेन कोणाक हांवें मोस करचो कोणाक हांवें फसोवचें म्हणून कित्याक ते सगळे दीस तांचे खंयच्यो वाटो सोदतात मोस करच्यो वाटो आज सोदतात मोगाचें न्हू देखून जायत्यो वाटो आसात मोगाचें न्हू आज आज संवसारांत लोकूय पळया थोडो लोक देदेस्पोर जाता कंगाल जाता निराशी जाता जिवीतच नाका म्हणून बगता कंगाल जावन निराशी जावन देदेस्पोर जावन आनी खंयची वाट सोदतात आनी जिवीत ना म्हूण चिंतात आनी कितें सोदतात नासाची वाट बांय दोरी आनी कितें रेल्वे ट्रॅक ना मोगाचें न्हू आज उजंत म्हळें न्ही आमकां जायत्यो आमकां नासाक व्हरच्यो वाटो जायत्यो आसात पूण एकच वाट आसा खंय वचूंक जिविताक व्हरची वाट एकच मोगाचें न्हू देखून आज आमी आमकांच विचारूंक जाय आज थोडो आज हो म्हयनो खंयचें कितें आचरण करता संवसारार सगळें क्रिसमस आमी आचरण करता पूण भगवान सांगलें वडलो पवित्र पुस्तकांत जेजूचो जल्म दीस दिला गे खंय म्हणे दिला गे आसा गे आचरण करूंक एका काळार आमकां हें सत कळीत नातलें मोगाचें न्हू करतल्यांक आमी कांय आडोवंक दुरसोंक ना उलोवंक ना कित्याक आमचे बरी तांकांय सत कळी जायची नाका जाता मोगाचें खंडीत जातलें न्ही देखून आज थोड्यांनी तो वाटो धरला कुर्साचो वाटो आनी नखेत्राबांच्यो वाटो तेंच आसात पूण आज देवान आमकां खंयची वाट हांगा आपोवन हाडल्या जिविताची वाट पळया मोगाचें न्हू देखून आज आमी इंच जाणा जावया देवाच्या वाटे विशयांत पळया देव केदाळा आमकां ताची वाट दाखयता आज आमी जाणा जावया हें देव केदाळा आमकां ताची वाट दाखयता आनी कोणाक खरी वाट दाखयता आनी कितें कोणाक तो खरी वाट दाखयता न्ही केदाळा आमी ती खरी वाट आमी सांडटा देव आमकां खरी वाट दाखयता आनी दाखयल्ली ती खरी वाट केदाळा ती आमी सांडटा न्ही आमी तें जाणा जावया खंयच्या मनशांक देव ताचें मार्ग सरळ करता सुलाभ करता त्या वाटेन खंयच्या मनशांक आमी पळया कसले मनीस त्या वाटेन चलतात आनी कसले मनीस त्या वाटेन आज आदलोन पडतात आनी कसले मनीस मोगाचें न्हू आज खंयची वाट देव खंयची वाट हांवें आनी तुवें समजून घेतल्यार आमच्या आत्म्याक विशो मेळटा आज हें सगळें ह्या देवाच्या उतरां मुखांत
आमी जाणा जावया. कित्याक देवाचे उतार कितें सांगता म्हणून देवाच्या उतरा मुखांतर आज आमी जाणा जावया मुखाचे. पळया पयले आमी जाणा जावया देवाची वाट कितें जावन आसा म्हूण. देवाची वाट कितें जावन आसा. आमी कीर्तन 18 काडया. साम 18 वर्स 30. देवाची वाट परिपूर्ण. पळया देवाची वाट कितें जावन आसा. परिपूर्ण म्हणटा मोगोचन देवाची वाट. आमी इंग्लिशान सांगचे जाल्यार कितें सांगचे जाल्यार परफेक्ट म्हणटा न्ही. देवाची वाट कितें जावन आसा. परफेक्ट परिपूर्ण म्हणटा ती जावन आसा मोगोचन. म्हळ्यार ती सारकी वाट कितें जावन आसा. ती सारकी वाट देखून ती देवाची वाट परिपूर्ण. सर्वेस्पराचे उतर उच्चान पर केला. सर्वेस्पराचे उतार खंयच्यान पार केला काय. उज्यांत पार केला. देखून देवाचे उतार दावीद म्हणटा न्ही धर्मशास्त्र कितें जावन आसा काय. देवाचें धर्मशास्त्र परिपूर्ण जावन आसा म्हणटा. म्हज्या आत्म्याक तें कितें दिता काय नवो जीव दिता मोगोचन. पळया देवाची वाटी परिपूर्ण जावन आसा आनी देवाचें उतार कितें जावन आसा तें परिपूर्ण जावन आसा. खंयच्यान तें पार केलां. उज्यांत तें पार केलां म्हणटा. ताचे ते आसरो घेतल्यांक समेस्तांक तो एक ढाल. कोण मोगोचन ताचे ते आसरो घेता समेस्तांक तो एक ढाल. ढाल आमकां कळीत आसा न्ही प्रोटेक्शन दिता मोगोचन. देखून ताचे ते आसरो घेतलेला मात्र तो एक ढाल म्हणटा. आतां साम्युएल तेंच सांगता. साम्युएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकाक आमी या. साम्युएलाचें दुसरें पुस्तक आमी काडया. थंय देवाची वाट कितें जावन आसा म्हणटा पळया. साम्युएलाचें दुसरें पुस्तक अध्याय 22 22वी ओळ 31 आमी काडया. 2 साम्युएल चॅप्टर 22 वर्स 31. देवाची वाट परिपूर्ण. सर्वेस्पराचे उतर उच्चान पर केला. ताचे ते आसरो घेतल्या समेस्तांक तो एक ढाल. पळया थंच उतार हांगाय तो कितें करता उल्लेख करता साम्युएलने. देखूनच मोगोचन देव कितें जावन आसा. देव कितें जावन आसा. देवाची वाट परिपूर्ण. देवी परिपूर्ण वय की न्ही. देवी आमचो परमोन्नत सर्वेस्पोरू देव तो कितें जावन आसा. तो परिपूर्ण जावन आसा मोगोचन. तो एकलो मात्र परिपूर्ण. तो एकलो मात्र संपूर्ण. उरले सकड कितें जावन आसात अपूर्ण मोगोचन. उरले सकड कुरडे ते परिपूर्ण न्हय मोगोचन. अपरिपूर्ण कितें जावन आसात. अपरिपूर्ण जावन आसा. देखून देवाची तारी सांगता न्ही संपूर्ण आसा तें आयिल्ल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नपयस जातलें. जेन्ना संपूर्ण म्हणलें देवाचें उतार आयिल्लें अपूर्ण म्हणलें सगळें कितें जाता. सगळें नपयस जाता मोगोचन. पळया आतां आमचो परमोन्नत देवाचो पूत जेजू क्रिस्त परिपूर्ण जावन आसा. जावन आसा गे ना. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाचो पूत कितें जावन आसा. तो परिपूर्ण जावन आसा मोगोचन. पळया आज निजायकी आज ही देवाची कृपा म्हाका आनी तुका लाभल्या जाल्यार ही कृपा देवाची कशी लाभल्या मोगोचन आमकां. पळया आज ही देवाची कृपा म्हाका आनी तुका कशी लाभल्या. देवाचे उतार कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 16 जुवांवचें पत्र अध्याय 1 ओळ 16 आमी काडया. ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कृपे वयर कृपा लाभल्या. ताच्या परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कितें लाभला. कृपा वयर कृपा लाभल्या मोगोचन. जेजू क्रिस्त परिपूर्ण जावन आसा. अन्यकलोय परिपूर्ण जावन आसलो. कोण तो. तोय ताका देवान परिपूर्ण त्याची मोर जावन रुसलो मोगोचन. पूण पळया कितें जालें. ताणें ताच्या गर्वानच ताणें सगळें वगडायलें मोगोचन. गर्वानच ताणें सगळें वगडायलें. पळया पूण हें नखेत्र आमचें कितें जावन आसा. आज हें नखेत्र बांदता हांव. हें नखेत्र आमी आमचे थंय परजळी जे 2 नखेत्र आशिल्ले न्ही आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा मोगोचन. जॉबाच्या पुस्तकांत आसले 2 नखेत्र ती सांगता आशिल्ली खंय. एक नखेत्रान कितें जालें. ताच्या गर्वान ताचें नखेत्र सकला पडलें मोगोचन. ताच्याच गर्वा वरवीं एक नखेत्र सकला पडलें आनी एकलें नखेत्र ताच्या कलतेपणा वरवीं तें नखेत्र उबारलें. पळया मोगोचन. देखूनच आज तो परिपूर्ण. आज तोय परिपूर्ण जावन आसलो. पूण आज कितें जालां आमकां सगळ्यांक कितें खंय ओडला. आज तो कितें करता. वायटाक तो ओडटा. पूण जेजू आमचो कितें करता. वायटाक ओडलेल्यांक कितें जाता. वायटाक गेल्लेल्यांक तो पाटी हाडटा मोगोचन. देखूनच ताच्या परिपूर्णते वरवीं आमकां सगळ्यांक मोगोचन कृपा वयर कितें लाभल्या. कृपा लाभल्या. तो आई भावीन कथावीन शेळी तो मोगोचन. तो पवित्र तो निर्दोशी तो निष्कळंक. ताचें तें कसलें पताक आसा गे.
कसल्यांस पताक ताचे ते ना मोगाचेनो तो परिपूर्ण तो जावन आसा देखून पळया मोगाचेनो देव परिपूर्ण जाल्यार ताची वाटी परिपूर्ण वय की न्ही ताची वाटी परिपूर्ण देव पवित्र जाल्यार ताच्या वाटोय पवित्र वय की न्ही ताच्या वाटोय कितें जावन आसा तो पवित्र जावन आसा मोगाचेनो देव पवित्र देखून इजाया सांगताने ताका दर्शन जाल्लेल्या वेळार सर्वेस्पराचें दर्शन कोणाक जाल्लें इजायाक जाल्लें त्या दर्शनांत तो सांगता हांवें सर्वेस्पराक उंच सिंहासनार बसलेलो पळयलो तो म्हणटा आनी कितें कितें पळयलां काय नेस्तान कितें जाल्लें ताचें सोग्यान सगळें बरयल्लें म्हणटा सोबायेन ताणें बरयलेलें नेस्नाच्या सोग्यान मोगाचें बरयल्लें खंय आनी देवाच्या भोंवतणी मोगाचें कित्याक ताचें आराधन करतले कोण सेरापी मोगाचें देवाची रचना मोगाचें ताच्या भोंवतणी देवाचें आराधन करतले आनी ते एकामेकाक कितें म्हणटाले खंय पवित्र पळया आमी वाचया इजाया चॅप्टर 6 वर्स 3 इजाया अध्याय 6 ओळ 3 कितें सांगता ते एकामेका अशें म्हणटले पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर देव सगलो संसार भरला ताच्या वैभवान पळया ते एकामेका कितें म्हणटाले पवित्र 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 आनी सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान देखून मोगाचें देव परिपूर्ण देवाची वाटी परिपूर्ण देव पवित्र तर ताची वाट पवित्र गे पळया देवाचे उतर कितें सांगता कीर्तन 70 आनी 7 77 वर्स 13 कितें सांगता Psalm 77 verse 13 देवा तुझो वाटो पवित्र आमच्या देवा इतलो व्हरतो देव कोण आसा देवा तुझो वाटो पवित्र आमच्या देवा तितलो व्हरतो कोण आसा आसा की कोणी म्हणी कोणी ना मोगाचें आमचो देव कितलो व्हरतो जावन आसा आज तो तोच व्हरतो देव मोगाचें आज ताच्या वाटांनी सोलोवंक तो आमकां उलो दिता कोण देव व्हरतो देव आज ताच्या वाटा ताचो वाटोय व्हरतो देव व्हरतो आनी ताचो वाटोय व्हरत्यो जावन आसा देखून तो व्हरतो देव आज ताच्या वाटांनी आमकां उलो दिता सोलोवंक आमकां उलो दिता ताणें दाखयल्ल्या वाटेन मात्र मोगाचें आज आमकां तो सोलोवंक उलो दिता जेन्ना हांव आनी तूं ताणें दाखयल्ल्या वाट्यान आमी चलता तर आज आमकां कितें लाभतलें कितें मेळटलें म्हूण पळया देवाचें उतर सांगता डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 5 वर्स 33 द्वितीनियम अध्याय 5 ओळ 30 आनी 3 आमी काडया बगार सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दाखयले वाटेन मात्र सलाम पळया मोगाचें देवाचें उतर हांगा स्पश्ट सांगता बगार सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दाखयल्ल्या वाटेन मात्र सलाम तुमकां म्हणटा हे परजेक सांगता आज हें उतार म्हाका आनी तुका मोगाचें कोणाक आज हें उतार म्हाका आनी तुका आमकां समेस्ताक मोगाचें देखूनच हर एक उतार हर एक शिकोवन तांकां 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 म्हण न्ही हें उतार आमकां तांतू बरयलां तांकां न्ही म्हण आमकां कांय ना गे म्हण ब्रदरान एक फावटी सांगलें खाली सांगलें तांकां सगळें बरयलां आमकां चक्कड पत्रां कोणाक बरयलांत एपीएसांक बरयलांत आनी कोणा पळय आमकां कांय बरोवं ना गी आमकां मोगाचें हें सगळें हातूं आसलें हर एक शिकोवन हर एक दाखलो म्हाका आनी तुका आमकां देखूनच कितें सांगता देवाचें तर बगार सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दाखयले वाटेन मात्र सलाम त्या वाटेन हांवें आनी तुवें मात्र म्हणटलें अंडरलायन घालीचें त्या वाटेन मात्र आमी चला दुसऱ्या खंयच्याच वाटेन आमी चलोवंक नजो पळया दुसऱ्या ह्या वाटेन आमी चलता तर मुखार आमकां कितें सांगता अशें तुमकां जिवीत लाभतले आनी तुमी समृद्ध जातल्यात तुमी स्वाधीन करूंक वेता त्या देशांत तुमकां लांब आवक मेळटले कितें मेळटलें काय लांब आवक मेळटलें देव हें उतार ताच्या परजेक सांगता मोगाचें पूण आमकां हें उतार पूण पळया जेरेमिया तेंच सांगता तो कितें सांगता पळया ताच्या वाटेन चलतल्यांक कितें लाभतलें म्हूण सांगता पळया जेरेमिया चॅप्टर 7 वर्स 23 जेरेमिया काडया जेरेमिया अध्याय 7 ओळ 20 आनी 3 आमी काडया हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात हांव तुमकां फर्मयता ते वाटेन चलां आनी तुमकां सूख लाभतलें पळया मोगाचें देवान दाखयल्ल्या वाटेन आमी चल्ल्यार आमकां कितें मेळटलें काय सूख मेळटलें समृद्ध मेळटलें जिवीत मेळटलें लांब आवक आमकां मेळटलें मोगाचें पूण आमी कितें करूंक आसा
ताच्या वाटेन चलोवंक आसा, ताच्या उतरांक आमी कितें करूंक आसा, ताच्या उतरांक हांवें आनी तुवें आमी पाळो दिवंक आसा मोगाचेनो. ताच्या उतरांक हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा, कान दिवंक आसा, पाळो दिवंक आसा. पूण पळया मोगाचेनो, हांगा देवाचे उतार सांगता, तांणी ताच्या उतरांक पाळो दिलो गी, तांणी ताच्या उतरांक कान दिलो गी, तांणी ताच्या उतरांक पाळो दिलो ना की, तांणी ताच्या उतरांक कान दिवं ना की. पूण पळया कितें जालें मुखार, कितें केलें की मुकली वळ. पूण तांणी पाळो दिवंक ना. पळया तांणी पाळो दिवंक ना, तांणी कान दिवंक ना. आपल्या कोट्या काळजाचे दारुणायेन ती सरली आनी आपले तोंड म्हाका दाखोवचे बदला आपली पाठ ताणें दाखयली. पळया मोगाचेनो, देवाच्या उतरांक मोगाचेनो, जर हांव आनी तूं देवाच्या उतरांक आमी कान दिना जाल्यार, देवाच्या उतरांक आमी पाळो दिना जाल्यार मोगाचेनो, देवाच्या उतरांक आमी विरोध वेताव जाल्यार, ह्या देवाच्या उतरांक हांव आनी तूं पाठ करता जाल्यार, ह्या देवान दाखयल्ल्या वाटेन मात्र आमी चलनातल्यार मोगाचेनो, पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता, तांकां देवान कसलें खाण दिलें खंय, कसलें पिवण दिलें खंय म्हणटा. पळया आमी वाचया जेरेमियाक, आमी या जेरेमिया चॅप्टर 9 वर्स 14 to 15 आमी काडया. जेरेमिया अध्याय 9 वळ 14 तावन 15 आमी काडया. दळपरांचो सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, पळया हांव ह्या लोकांक कोडू कान खावंक दितलो. पळया मोगाचेनो, हांव ह्या लोकांक खंयचे कान खावंक दितलो खंय, कोडू खाण खावंक आमकां तांकां दितलो खंय. म्हळ्यार कितें करतलो, कोडू काण म्हणटा आसतना तांकां इल्ली विघ्नां हांव धाडटलो, इल्ली विघ्नां हांव तांकां धाडटलो मोगाचेनो. जर तर मोगाचेनो आज हांव आनी तूं देवाक वळखनासतना आमी जियेतां तर, देवाचो सांगात सोडून आमी जियेतां तर मोगाचेनो, आमच्या वयर विघ्नां आयिल्ल्या वेळार, अनवरां आयिल्ल्या वेळार आमचें जिवीत कोडू लागता की ना. आमचें जिवीत कितें जाता, एक तराचें कोडू लागता. कित्याक देवाक वळखल्या उपरांत आमकां कळीत आसा, विघ्नां येवं दी, अनवार येवं दी, सलवण येवं दी, दूख येवं दी, पिडा येवं दी, आमकां कितें जाता, आमी देवाक वळखल्या. देवाचे उतार कितें सांगता, कितें आयल्यार आमी देवाक कितें करी जे खंय, देवाक अर्गां दी जे की पावलो म्हणटा न्ही, संकश्टां ती हांव कितें करता, हांव संतोष पावता म्हणटा, कश्टां अनवरां ती हांव संतोष पावता म्हणटा सांग पावलो. देखून देवाक वळखनातल्या वेळार आमच्या जिवितांत कितें आयलें, कशें घडीत घडलें, खंयचे अनवरान धाड गेली, वेडो घालो, पेड्यान वेडो घालो म्हणटा आसतना आमचें जिवीत आमकां कोडसाणाचें भरता की ना. कोडू केल्ल्या वेळार कितें जाता, आमच्या तोंडाक कोडू जाता न्ही, कोडसाण आमी म्हणटा न्ही. गोड केल्ल्या वेळार गोड जाता, आमी कितें म्हणटा, गोडसाण म्हणटा. कोडू आमकां कितें दाखोवन दिता, एक तराची दूख आमकां दाखोवन दिता न्ही. गोड म्हणटना एक तराचें आमकां संतोष आमकां दाखोवन दिता. ते सपरी मोगाचें पळया आमी रुथा विशयान ते सांगचें जाल्यार, नाहोमीने बेतलेमातावन खंय वतात ती, बेतलेमातावन कठीण दुकोळ पडलो न्यायकर्त्याच्या काळार मोगाचें. त्या दाळा तो कितें करता, नाहोमीचो पतीन एलिमेलेक थंय तावन खंय येता, तो मोहाब देशाक वेता मोगाचें. बेतलेम सोडून थंय तो वेता आनी थंय गेल्या उपरांत कितें जाता, नाहोमीचो पती एलिमेलेक थंय अंतरता मोगाचें. तो अंतरता आनी थंय गेल्ल्या कुडलें कितें सकट जाता पळया, तें अंतरता आनी 10 वर्सां उपरांत ताचे दोगी पूत मरतात. कोणाचे, नाहोमीचे. आनी ती कोणा सांगता, ताच्या सुने सांगता. एक सुपूण पूत नासतना, घोव नासतना सुने सांगता, ती एक सुरी उरता मोगाचें. आनी कितें जाता, आनी ती सांगता, आतां कितें जालें, आतां घोव कशें नात, आतां तुमी खंय वसा, तुमच्या आवयच्या घराक वसा म्हणटा. ती वताय करता, ती तांकां दबाव घालता, वसा वसा म्हणजे एक फावटी वसाना म्हणटा, रडता तो मोगाचें. आनी पूण ओर्फा आनी रूथ न्ही, ताच्यो दोगी सुनो. आनी पूण ओर्फा कितें करता, निमाणे ती वेता, ती सांगता आनी जायना. आनी आतां देवान चिंत्या, आशिर्वाद घालोसो म्हणजे ते हांव गर्भेस्त जाली म्हूण चिंत्या, आनी हांव वाडटा मिसर तुमी रावशात गी, साध्य आसा गी ना. देखून तुमी तुमच्या पतीक विश्वासी रावल्यात, देवाक तुमी विश्वासी रावल्यात, तशेंच म्हज्या देवाकी तुमी विश्वासी रावल्यात. देखून तुमी कितें करा, तुमी पाटी वसा, म्हाकाय तुमी विश्वासी रावल्यात म्हणटा. देखून ती वेतात मोगाचें. पूण रूथ बिलकुल आयकना मोगाचें. आनी अशें तिका कळ्ळें आनी रुतान घट्ट निर्धार केला, दृढ निर्धार केला, म्हज्या सांगाता येवंक म्हूण तिका कळ्ळें मोगाचें. आनी नाहोमीक एक संदेश मेळटा, आतां तें खाण देव दिता म्हूण तांकां थंय संदेश मेळटा मोगाचें. आनी ती परत खंय वचूंक भायर सरता, ती बेतलेमाक न्ही, जुदाच्या
बेतलेमाक वचूंक थंय वचून भायर सरता मोगाचें पळया येत आसतना ती ग्रिस्त जावन आयिल्ली कोण थंयच्यान भायर सरता आसतना एलिमेलेक आनी नवोमी मोगाचें ग्रिस्त जावन भायर सरली आनी आतां ती पाटी येता थंय खंय येता आपल्या गांवाक ती पाटी येता मोगाचें आनी येता आसतना थंयचो लोक त्या नवोमीक पळोवन कितें करता लोक पळोवन अजाप पावता मोगाचें नवोमी नेंगी तूं म्हाका नवोमी म्हूण तूं आपय नाका म्हाका मारा म्हूण आपय आतां नवोमी म्हणून म्हाका तूं आपय नाका तूं म्हाका मारा म्हूण आपय मारा म्हळ्यार कोडसाण आमकां कळीत आसा न्ही आमी इस्रायल परजा अरण्यांतल्यान पैन करणे आयिल्ल्या वेळार तांकां तान लागली न्ही आनी ती तान लागल्या वेळार मोगाचें तांकां उदक कसं नातलें आनी ती येतात एका सुवातेक वचून ती पावतात आनी ती सुवात जावन आसली ती खंयची सुवात मारा म्हणली सुवात न्ही हेब्रिव भाशेन मारा म्हळ्यार कोडू न्ही कोडसाण देखून कित्याक म्हाका हांगा आपोवन हाडला हें उदक आमी कशें पिवचें म्हणून कोण लोक कोणा दुर्साता मोयजेक दुर्साता आनी मोयजे कितें करतलो पाप बावडो तितले व्हडल्या पोरचेक देखून तो देवाक उलो मारता देव कितें करता आळे एक रुखाचो कुडको आसा त्या उदकांत तूं घाल त्या उदक तुजें कोडू आसलें गोड जातलें पळया मोगाचें एक देवाचे उतार आमी वाचता आसतना देव खंयच्या तावनी एक निर्जीव वस्तू तावनी पळया न्हू देव कशी कामां करता जीव नासलेल्या वस्तू तावनी न्ही देव कशें कामां करता तो उदकाचो न्ही खंयचो तो लांकडाचो कुडको काण ते उदकाक उडय म्हणटा आनी तो उदकाक उडयला तुगेलें कोडू आसलें उदक कितें जाता गोड जाता मोगाचें तेच बरी नवोमी थंय येता आनी थंय आसलेलो लोक पळोवन नवोमीक सांगता ही नवोमी न्ही न्हू नवोमी म्हूण तुमी म्हाका आपय नाकात म्हाका मारा म्हूण तुमी आपया कित्याक मारा म्हूण आपया सर्वेस्परा देवान म्हजी जिणी कोडसाणेची केल्या सर्वेस्परा देवान म्हजी जिवी गोडसाणेची न्ही कोडसाणेची केल्या हांव हांगा तावन ग्रिस्त जावन आयिल्ली हांगा तावन येता आसतना पूण आतां रित्या हातांनी हांव पाटी आयला म्हळ्यार एक तराची दूख मोगाचें न्ही एक तराची दूख जिवीत कोडसाणेचें भरिल्ल्या वेळार आमचें जिवीत दुखान भरता मोगाचें देखून हांगाय सांगता हांव वास परत दळबरांचो सर्वेस्पोर देव इस्रायलाचो देव दळबरांचो सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा पळया हांव ह्या लोकांक कोडू खावंक दितलो कोडू खाण खावंक दितलो आनी वीक घाल्लें उदक पियोंक दितलो पळया वीक घाल्लें उदक कितें दितलो की तो पियोंक दितलो वीक घाल्लें उदक पियोंक दिल्यार मनीस वाचता गी मरता मरता म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें तुमकां नाश करतलो हांव कितें करतलो तुमकां नाश करतलो पळया ताची जाप मुखार आसा मुखल्या वळीन आमी वाचया 15वी वळ वाचया तांकां वा तांच्या पुर्वजांक वळख नासलेल्या राष्ट्रां मदीं हांव तांकां शिंपडायतलो पळया वळख नासलेल्या राष्ट्रां मदीं देव कितें करतलो की तांकां देव तांकां शिंपडयतलो हांवें तांचो पुर्तो नाश करीसर हांव तालवार तांचे फाटल्यान धाडटलो पळया मोगाचें तालवार म्हणटा आसतना कितें दिसून येता आमकां नास दिसून येता देवाचें उतार वय मोगाचें देखून हर एक उतार हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा आयकोंक आसा मोगाचें ना जाल्यार आमचो नास आमीच मागोवन घेता मोगाचें आमचो नास आमीच मागोवन घेता कित्याक म्हळ्यार नासाक व्हरतल्या वाटेर कितें सांगता की देवाचें उतार पळया देवाचें उतार सांगता सारकी वाट सांडटेल्यांक कितें सांगता पळया मुणयो अध्याय 15 वळ 10 आमी वाचया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 15 वर्स 10 सारकी वाट सांडलेल्यांक मनशाक कठीण केस्त मेळटा पळया मोगाचें हांवें ओडोली सांगलें आमी पयले सांगलें देवाची वाट कितें जावन आसा परिपूर्ण ती वाट जावन आसा परिपूर्ण म्हळ्यार ती सारकी वाट ताचे की दुसऱ्यो वाटो परिपूर्ण पवित्र वाटो ना देवाची वाट ती सारकी वाट पूण हांगा देवाचें उतार कितें सांगता ती वाट परतन वास सारकी वाट सांडलेल्या सारकी वाट कोण सांडलेल्या मनशाक कठीण केस्त मेळटा पळया खाली केस्त न्ही खंय कठीण केस्त मेळटा दाखोवन दिल्ली सूख वळखून घेना तो मरता पळय दाखोवन दिल्ली सूख तो घेनातल्यार कितें करता खंय तो मरता मोगाचें देखून हांवें हर एक घडी सांगचें देव हांगा उलयता मोगाचें कोणाय मुखांत तो उलोवंक पुरो एका ल्हान भुरग्या मुखांतर उलोवंक पुरो साक्षी मुखांतर उलोवंक पुरो देवाच्या सेवकां मुखांतर उलोवंक पुरो गितां मुखांतर उलोवंक पुरो तूं देवाचें उतार वाचता आसतनाच त्या वेळार तुका उलोवंक पुरो या कोणाय तुज्या इश्टा मुखांतर उलोवंक पुरो कोणाय मुखांतर देव तुका तुजो मोग करता देखून देव कोणाक सोदता ताच्या मुखांतर देवाच्या उतरां मुखांत तो देव तुका एक वाट दाखोवन दिता ती सारकी वाट ती कशी वाट म्हणे सारकी वाट सांडलेल्या मनशाक कठीण केस्त मेळटा कठीण केस्त मेळटा
दाखोवन दिल्ली सूख वळखून घेना तो मोरता. देखून दाखोवन दिता तो सूख ताच्या उतरा मुखांत दाखोवन दिता. देखून दाखोवन दिल्ली सूख हांवें तुवें कितें करूंक आसा ती वळखूंक आसा मोगाचें. ती आमी वळखल्यार मात्र आमचें जिवीत बदलूंक आमी शकता. नाजाल्यार आमची वाट ती खंयची वाट ती नासाचित्त वाट. देखून देवाचे उतार देखून ताचे देवाचे उतार आयकून मोगाचें आमी सालांतल्या असली सत्राय आज देव कितें दिता आमकां तांकां मात्र गी ना मोगाचें. देवाची सत्राय आमकांय ती जावन आसा. ही सत्राय तांकां न्ही आमकां ती जावन आसा मोगाचें. पळय मोगाचें देव आमकां देवाचें उतार सांगता देव म्हजे कडेन तुज्या कडेन विचारता खंय. देव म्हज्या कडेन तुज्या कडेन विचारता खंय. कितें विचारता देव म्हज्या कडेन तुज्या कडेन कितें विचारूंक पुरो. देवाक दुडू जाय गे आमचो. देवाक आमचें भंगार जाय गे. देवाक आमचें दान जाय गे. देवाक आमची काणीक जाय गे. तर देवाक आमकां कितें जाय देव आमचे लागीं कितें विचारूंक पुरो. पळया द्वितीय नियमाक आमी या डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 10 वर्स 12 आमी काडया. द्वितीय नियम अध्याय 10:12 आमी काडया. आनी आतां इस्रायेला सर्वीस पोतुसो देव. पळया हांगा इस्रायल आसा. हांगा कितें बरयलां हांगा सुरवातान वाचबें आनी आतां इस्रायेला पळया हांगा इस्रायल म्हण नांव आसा न्ही. इस्रायल आसल्या कडेन कोणाचें नांव घालूंक आसा. हांवें म्हजें नांव घालूंक आसा. आमी कोण वाचता तें म्हाका तें उतार देखून देवाचें उतार म्हाका सांगता आयक न्ही. आनी आतां इस्रायला म्हाका सर्वेस पोतुसो देव तुजे कडेन कितें विचारता. पळया सर्वेस पोर देव तुजे कडेन कितें विचारता. तूं विचारता इतलेंच तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियून ताच्या वाटांनी चलचें. पयलें तुवें सर्वेस्परा भियेजी. हांवें आनी तुवें कोणाक आमकां मनशांचें बे आसा सर्वेस्पराचें बे ना. कित्याक म्हळ्यार देव दिसना न्ही. देखून आमकां देवाची भिरांत ना. देवसार सयत कितें करता खंय तो सयत भियान तरतरता. पूण म्हाका आनी तुका आमकां आसा बे आसा जें मोगाचें खंडी तेका काळार नासतलें बे. कालेय केल्यार चलतलें न्ही. कोणायकी मोस केल्यार चलतलें. कालेय फुटी मारल्यार चलतलें. हांव आत्तां हांगा चैते फुटे म्हणजे आत्तां हांगा आसा. हांव खंय आसा घरांत आसा आनी कितें सुटोना. हांव आतां हांगा आसा. आयलो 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 ना. एका काळार आमी तशें आमकां देवाची भिरांत नासतली न्ही. फटी म्हळ्यार आमकां देवाचें उतार कितें कळटा आमकां जागयता गी ना. कोणीय सांगूं दी आमकां कितें आसा आमी सत उसारूंक जाय. देवाची भिरांत म्हळ्यार तशें आमी खंयचेंय वायट करता. कितें मोबायल येता दर्या कालें आयलें आमकां पळोवंक तर पयलीं आमी पळयतालें वायट. आतां तें आयिल्लें कुडलें आमकां देवाची भिरांत दिसता गी ना. कोण्णी नात दारा भितर एकलोत आसा. दार बंद केलां घरा सगळीं घाल्यां तूं कोण्णी नात एकलोत आसा म्हणून मोबायल बरें करून तुका खुशी आसल्या प्रकार पळयत गे. देवाची भिरांत नासलेलो तो पळयता. पूण देवाची भिरांत आसलेलो खंडीत कोण एकलो म्हणजे ताचो कॅमेरा कितलो व्हडलो आमकां कोत्ता न्ही. तूं बंद कर न काळोखांत रावले ल्हानशे काळोखांत मूय गेल्या रे ताका दिसता मोगाचें. आमी गेल्यार टॉर्च घाल न पळय जे ताचो कॅमेरा हाय डेफिनेशन न्ही हाय कितें म्हणटात व्हडलो तो खंयच्या कोनशांनी ताका दिसता. देखून दार बंद केला कोणी ना मम्मी ना डॅडी ना कोणी ना बरें कन्न कालें जाल्लें पाळें कळयत कालेंय करयत म्हण चिंतल्यार एक हांवें तुवें उडास दवरूंक आसा. एकलो पळयतलो आसा ताची भिरांत म्हाका आनी तुका जाय जे मोगाचें सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार देवाचें उतार सांगता वायट आमी पाठ करचें. वायट द्वेश करचो. वायट कांटाळचें. वायट आतां पळोवन आमी धांवचें. वायटाचो तिरस्कार करचो न्ही. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार तितलीच. केन्ना तेदाळा मोगाचें तेन्ना आमी भिरांतीन चलता. केन्ना आमी सर्वेस्पराचे भिरांतीन चलता तेन्ना देवाची जाणवाय आमकां येता गी ना. खंडीत मोगाचें देवाची उतारी सांगता सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार जाणवायेचें मूळ जाणवायेचें भंडार मोगाचें. देखून पयलें हांगा कितें सांगता तो विचारता इतलेंच तुवें आनी हांवें सर्वेस्पराक भियोन ताच्या वाटांनी चलचें. ताच्या वाटांनी चलचें. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो आनी ताची सेवा करची. सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान कोणाचो मोग करचो तुवें सर्वेस्परा देवाचो हांवें आनी तुवें मोग करचो. आनी सगळ्या आमच्या काळजान ताची सेवा करची. ताका एकल्याक मात्र आमी सेवचें मोगाचें न्हू. दुसऱ्या कोणायकी घट्ट आसलेल्या सगळ्यांक धरचें न्ही. आसलेल्या हर एकल्यांची सेवा आमी करची न्हय. ताका ताचो मात्र मोग करचो आनी ताची मात्र सेवा करची. पळया मोगाचें न्हू हांगा सर्वेस्पर देव आमच्या कडेन विचारता इतलें मात्र न्ही. मिका प्रवादी म्हणटा कितें विचारता की सर्वेस्परा कडेन आमचे तावन देव कितें आशेता की म्हूण आमी पळया. मिका प्रवादी अध्याय 6 आमी काडया. 6 चॅप्टर 6 वर्स 8 सांगता कितें सांगता पळया.
मनशा कितें बरें आनी सर्वेस्पोर तुजे कडचे कितें आशेता. पळया मनशा कितें बरें आनी सर्वेस्पोर तुज्या कडचें कितें आशेता तें तुका सांगलां. तें तुका सांगलां. न्याय नितीचें आचरण. न्याय नितीचें आचरण मोगाचें आमच्या नडतेंत कितें आसा जे न्याय आसा जे नीत आसा जे आमी न्यायान चलोवंक आसा अन्याय करचो न्ही. आमी नितीन चलचें जे अनितीन चलचें न्ही. न्याय नितीचें आचरण. विश्वासीपणाचो मोग. पळया विश्वासीपणाचो मोग आनी देवा कडेन कालतेपणान सलाप. देवा कडेन खालतेपणान सलाप. हांचे शिवाय दुसरें कांयच तो आशेना. पळया हांचे शिवाय दुसरो त्यो देव तो कांय आशेना. तर भांगर आमी दिल्यार देवाक नाका, रुपें दिल्यार देवाक नाका, आमची काणीक दिल्यार देवाक नाका मोगाचें न्हू. आमीच ताका आमीच काणीक जावन ताका दिजे देखून एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन आमकांच आमी दिया म्हणटा मोगाचें न्हू. देखूनच पळया तर दुसरे देव आमच्या लागीं कांयच तो आशेना. देखून तो कितें आमच्या लागीं विचारता. पयलें ताका आमी भियोवन चलाजे. उपरांत ताणें दाखयल्ल्या वाटेन आमी चलाजे. उपरांत सगळ्या ताच्या काळजान सगळ्या आमच्या आत्म्यान ताचो आमी मोग करी जाय आनी ताची हांवें आनी तुवें सेवा करी जाय. ताचे उपरांत न्याय नितीन सलाप आमचें तें आमच्या कितें दिसून येजे न्याय मोगाचें न्हू. अन्याय आमी करचो न्ही हेरांक. नितीन अनितीन आमी जियोवचें न्हय मोगाचें न्हू. आनी कसलो मोग विश्वासीपणाचो मोग मोगाचें न्हू. सर्वेस्पोर देव विश्वासी आनी ताचो मोग विश्वासी जावन आसा. त्याच विश्वासी मोगांत मोगाचें न्हू. हांवें आनी तुवें मोरा पर्यंत त्याच विश्वासी मोगांत हांवें आनी तुवें रावचें. आनी कितें कालतेपणाचें सलाप. कालतेपण कितना आमी देवा मुखार आमी कालती जाता तितलो देव आमकां कितें करता आमकां वर्तो करता मोगाचें न्हू. कालत्यांक मेळटा कुरपाक न्ही. कालत्यांक मेळटा कुरपा. गरव्यांक कितें करता मुखार रावता. गरव्यांक देव आड रावता न्ही. गरव्यांक देव मुखार रावता म्हणटा देवाचें उतार. देखून पळया कालतेपणान चलतल्या वाटेन पळया मोगाचें न्हू. कालत्यांक कसल्या वाटेन तो चलयता कसल्या मार्गान तो चलयता पळया आमी वाचया. ताचे मुखार आमी कालती जाता तर किर्तन 25:9 आमी काडया. साम 25:9. कालत्यांक तो नितीच्या मार्गान चलयता. दुबल्यांक आपली वाट शिकयता. पळया खालत्यांक खंयच्या वाटेन तो चलयता नितीच्या वाटेन चलयता आनी दुबळ्यांक आपली वाट तो शिकयता म्हणटा मोगाचें न्हू. पळया आमचो देव कोण जावन आसा नितीवंत न्ही. आमचो देव कोण जावन आसा नितीवंत. आमचो देव कोण जावन आसा सत्यवंत. भद्रपाच्या कांतार आसा न्ही. सत्यवंत भळवंत नितीवंत देव तो आनी संसाराचो एकलोच मात्र धनी तो. सत्यवंत भळवंत नितीवंत देव तो. सर्गा आनी संसाराचो एकलोच मात्र धनी तो. पळया मोगाचें न्हू. आमचो देव सत्यवंत जावन आसा. आमचो देव नितीवंत जावन आसा. तर आमचो देव सत्यवंत जाल्यार ताचो वाटो स्वताचो वाटो वैगी न्ही. आमचो देव नितीवंत जाल्यार ताचो वाटो नितीचो वाटो वैगी न्ही. पळया तर आमी देवाच्या उतरा मुखांतर उगडापण अध्याय 15:3 आमी काडया. रेव्होल्युशन चॅप्टर 15:3 कितें सांगता पळया. ताचो वाटो खंयचो म्हण पळया. देवाचो सेवक जावन आसल्या मोयचेचे आनी ते शेलयेचे गीत गावन तांणी म्हळें. सर्वेस्परा देवा सर पदवेदारा वर्ती आनी विचित्र तुजी कृत्यां. पळया मोगाचें न्हू. आमचो देव वर्तो आनी त्या वर्त्या देवाची कृत्यां कितें जावन आसात विचित्र जावन आसा मोगाचें न्हू. आमच्यांत आटापोवंक जायना तसली अद्भुतां विस्मितां तो करता गी ना. पळया तो वर्तो म्हणटा आसतना ताची कृत्याय वर्ती विचित्र विस्मिताय विचित्र ती जावन आसा. जनांगांच्या राया नितीच्यो आनी सताच्यो वाटो तुज्यो. खंयच्यो वाटो तुज्यो सताच्यो आनी नितीच्यो वाटो तुज्यो. आज यंस सत मोगाचें न्हू म्हाका आनी तुका वाट दाखयता. आज ह्या सतान म्हाका वाट दाखयल्या मोगाचें न्हू. फटकीरपणान जियोवन आसलेल्या म्हाका आज यस सतानच म्हाका आज वाट दाखयल्या. तुमकां वाट दाखयला गी ना दाखयल्या मोगाचें न्हू. हें सत म्हाका आनी तुका कितें करता वाट दाखयता. देखून किर्तनगार तो मागता मोगाचें न्हू. किर्तनगार कितें करता तो मागता. दुस्मान ताका दगदोवन आसात कश्टोवन आसात. आतां देवा लागीं मागता देवा म्हाका वाट दाखय म्हाका धाड कितें धाड म्हूण तो म्हणटा पळया तो किर्तन
अध्याय 43 ओळू 3 आमी काडया. साम 43 वर्स 3. धाड तुजो उजवाड आनी तुजें सत. धाड तुजो उजवाड आनी तुजें सत. ती म्हाका वाट दाखोव आनी तुज्या पवित्र दोंगराक तुज्या निवासस्थानाक व्हरून पावोव. पळया मोगाचेनो धाड तुजो उजवाड आनी कितें म्हणटा तुजें सत. मोगाचेनो तर वो उजवाड खंयच्यात आटापोवन आसा. आज तो उजवाड हांगा देवाचें उतर सांगता न्ही. हो उजवाड आज खंयच्यात आटापोवन आसा. हो उजवाड म्हाका आनी तुका खंयसर वटूंक वाट दाखय म्हणटा. ताच्या निवास स्थानाक वचूंक वाट दाखय म्हणटा मोगाचेनो. तर आज उजवाड हो खंयच्यात आटापोवन आसा. देवाच्या उतरांत मोगाचेनो सुवार्थेंत आसा उजवाड मोगाचेनो. देवाच्या उतरांत आसा उजवाड. देखूनच किर्तनकार म्हणटा कितें म्हणटा तो खंयच्या वाट धाडकय देखून ताका खंयची वाट उजवाड दाखयता खंय पळया. ताच्या वाटेचो उजवाड कितें पळया आमी वाचया. साम 119 वर्स 105. किर्तन 119 ओळू 105. तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हजे वाटेचो. पळया मोगाचेनो तुजें उतारच आज म्हज्या पावलांक दिवो आनी म्हज्या वाटेक कितें जावन आसा उजवाड जावन आसा मोगाचेनो. देखून आज जर तर हांव आनी तूं ह्या उजवाडांत जियेत तर मोगाचेनो कसलेच आमकां वेडो घालचे ना मोगाचेनो. कसलोच खाळोक आमकां रेवडू घालचो ना. कसलोच खाळोक आमकां कितें करचो ना बादाक करचो ना रेवडू घालचो ना. कित्याक हो उजवाड आमचे थंय आसलो खाळो कितें करता आमचे थंय आसलो खाळोक नपयस करता पयस करता मोगाचेनो. जर तर हांव आनी तूं उजवाडांत आसांव तर मात्र न्ही हांव आनी तूं उजवाडांत आसांव तर मात्र मोगाचेनो आमचे थंय आसलो काळोख तो कितें करता. जर तर ह्या उजवाडाच्या वाट्यान आमी चलता तर देवाचें उतार आमकां आज उलो दिता. तो उजवाड कोण. त्या उजवाडाक हांवें आनी तुवें पाटलाव करी जे तो उजवाड कोण. पळया देवाचें उतार कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जो आमचो शुभ वर्तमान अध्याय 8 ओळू 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सोडचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हो म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना. खंयचो उजवाड आसतलो ताका जिविताचो उजवाड आसतलो मोगाचेनो. देखूनच देवाचें उतार सांगता न्ही तसो जावन आसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त उजवाड मोगाचेनो. देखून सगळ्या मनशां कडेन ताका उजवाड केलो गे ना देवान ताका कळलो गे ना स्वामी जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशां कडेन उजवाड कोण देव संवसाराचो उजवाड. पूण देवान कोणाक उजवाड जावन दिलो ताच्या पुताकच सगळ्या मनशां कडेन उजवाड जावन दिलो. मागीर ताणें रचयल्ल्या हर एक वस्तून कितें जालें जीव जोडलो म्हणटा. जीवच कितें जावंक पावलो पळया. जॉन 1:4 जो आमचो शुभ वर्तमान अध्याय 1 ओळू 4. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. पळया रचयल्ल्या हर एक वस्तून कोणा तावन जीव जोडलो ताचे तावन जीव जोडलो. आनी तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. पळय आनी तो उजवाड खंयच्यान प्रकाशता काय मुखली वळवास. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता ताका आटापोवंक काळोखा निमती जाले ना. ताका आटापोवंक काळोखा निमती जाले ना म्हणटा. देखूनच हांगा सांगता किर्तनकार धाड तुजो उजवाड आनी तुजें सत आनी ती आमकां वाट दाखोव आनी खंय वचून पावोवंक पळय परत तितू वळ वाचया आमी परत. साम 43 वर्स 3. किर्तन 43 ओळ 3 आमी काडया परत. धाड तुजो उजवाड आनी तुजें सत ती म्हाका वाट दाखोवन आनी तुज्या पवित्र दोंगराक तुज्या निवासस्थानाक व्हरून पावोव. धाड खंय व्हरून पावयचें काय आमकां ताच्या पवित्र दोंगराक खंय. ताच्या पवित्र आमकां आतां खंय वचूंक आसा. सर्गें देव खंय बिडार करता. सर्ग आमच्या आत्म्या रुपार आमचे थंय तो बिडार करता. देवाचें निवासस्थान खंय. आकाश म्हजे सिंहासन भुमी ताची पांयांची म्हणी पांयासन आमी म्हणटा न्ही. पळया मोगाचेनो सर्गाक वचूंक वाट आमकां कळीत आसा गे आमकां कळीत ना मोगाचेनो. पूण पळया आतां आमच्या विशयान तें सांगचें जाल्यार आमीच आतां संवसारांत आसतनाच आमी आतां हर एक घडी आमी आतां मागण्याक येता न्ही.
मागण्याक येताना आतां आमी चिंत्या एक घडी आमी वाटेन येता आमच्या वाटेन आमच्या खंय तावन हायवे तावन जावंक पुरो या खंयच्याय वाटेन जावंक पुरो हांगा आमी ह्या वाटेन आमी हांगा मागण्याक येता न्ही आमी मागण्याक गेल्या उपरांत येवंक आमी आयल्या पूण पाटी येताना आमी आयिल्ली वाट आतां बंद केल्या म्हण चिंत्या बंद केल्या कित्याक म्हळ्यार काम जावन आसा कितें करतात डामार घालो या डामार घालना आसात या काले पायप लायन करनासात म्हण आमी चिंत्या आमी हेची वाट येताना आमी आयल्या येवंक आतां पाटी येताना अचानक तांणी कोंडून घाला आतां आमकां तें वचूंक जायना आतां कितें चिंता आमी खंय वचूंक आसा आतां आमी दुसरी वाट सोदीचें की नाका आतां दुसरी वाट तें डायरेक्शन घाल्यार आमी त्या वाटेंतल्यान आमी घालूंक घालतात आमकां ह्या डायरेक्शनान तुमी वसा म्हण एक कडेन डायरेक्शन घालतात आनी ते आमी भितर येता आतां ती भितर गेल्ली वाट आमी पळयल्या गी पयले फावटी त्या वाटेक आमी येचे आतां पयले फावटी आमी गेल्या उपरांत आमकां कळटा गी वाट ना आमी आतां कोणीय मेळ्ळो ताच्या लागीं विचारता गी ना आतां हायवेची वाट खंय आमकां आतां हायवे वसाचें कित्याक आमकां ती कळीत ना नवी वाट आमी तो सांगता चूर थंब पळयले येदूर पळयले मुखार वचूं म्हणटा आनी आमी मुखार येता मुखार वचून वता आसतना आमकां कितें मेळटा परतून 2 वाटो मेळटात आतां आमकां कितें जालें आतां आमकां 2 वाटो मेळ्ळो आतां 2 वाटो मेळ्ळे तर हांगा कन्फ्युजन आतां आमी खंय येचें ह्या वाटेन येचें गी ह्या वाटेन येचें गी विचारूंक कोण्णी नात आतां कितें करचें आमी अंदाजेक आमी येता अंदाजेक आमकां गुत्तू ना आमी अंदाजेक आमी ही वाट जावंक पुरो म्हण आमी येता आसतना आमकां एकलो मेळटा तें ताच्या कडेन विचारता हायवे वचूंक वाट इत्तगी म्हण उंदू आत्ती उंदू आज अंची पळयलें आमी कितें करता आमी फाटी येता परतून आमी त्या वाटेन आमी येता परतून मुखार येता आसतना परतून 2 वाटो मेळटात परतून आमकां कन्फ्युजन आतां कोणा लागीं विचारचें एकलो मेळटा सीदा वचून तुका रायट मेळटा आनी इल्लेशें मुखारूच परतून एक लेफ्ट मेळटा आनी अशें निसार आमी वसा कशें वचून आमी हायवेक पावता मोगाचें 15 मिनटाच्या वाटेक 15 जाणां कडेन आमी विचारन वसाचें की नाका वाट आमकां कळीत ना तेच परी मोगाचें आमी हांगा खंय गेल्ल्या कडेन आमी रेल्वे स्टेशन खंय म्हणजे बस स्टँड खंय म्हणून आमी कितें विचारन आमी येता गे ना खंय नव्या जाग्याक आमी गेल्ल्या वेळार न्ही आमकां कळीत आसना मोगाचें जायत्यांनी आमच्या लागीं विचारलें आसा आमी सांगिल्लें आसा न्ही इंची पळयलें खंय मुखार वचूं रायट आमी दाखोवची वाट तितलीच बक्का पळयल्या उलके येनलें म्हूण ताका थंय मिसर आमी सोडटा गे ना आमी दाखोवची वाट तितलीच आमी तांकां सोडून थंय मिसर आमी सोडून आमी सोडून वसान हांवें सांगचें कितें थंय वचूं थंय लेफ्ट रायट वचून मागीर थंय सोड मागीर तो पाप थंय कोणा लागीं ताणें इसारीचें पडटा मोगाचें थोडे फावटी आतां आमी GPS आमी म्हणटा थोडे फावटी तेंय काम करता गे थोडे फावटी तें मंड्याक काम दिलें रे मंड्याक मार पडल्या बरी तेंय ना थोडे फावटी उलयता थोडे फावटी उलयना थोडे फावटी 5 मिनटाची वाट आसली रे आनी 1 घंटो आसा म्हणून आमकां दाखयता मोगाचें तेंय आमकां काम करिना सारकी वाट आमकां दिना मोगाचें पूण मोगाचें थंय आमकां वचूंक आसा गे ना पूण तेंची वाट आमकां कळीत आसा गे ना पूण तो वाट सारकी वाट दाखोवन दितलो एकलो आसा गे ना आमकां गुत्तू ना मोगाचें वयर पळया आमकां खाली लेफ्ट रायट दिसता लेफ्ट रायट खंय बोर्ड आसा गे इतलो किलोमिटर तितलो किलोमिटर म्हूण ना पात्राबानी सांगलो बोर्ड आसा खंय तावन आयलो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त कितलेशा पयस तावन कितले महिला पळय आमकां सोडवून दिवच्या खातीर मोगाचें देवान ताच्या पुताक धाडला आमकां कळीत ना वाट आकाशार एक वाट आसा आतां ती एरोप्लेन येता एरोप्लेनाची वाट आमकां कळीत तो कोणाक कळीत आसा पायलटाक ती कळीत आसा फाटल्यान पॅसेंजरां बसल्यान कळीत आसा ताका कळीत ना पुरो बरें दिसता कालें पुरो आकाशत दिसता मोगाचें तूं पायलटाक ती कळीत आसा गे ना तो ताच्या नेटवर्कान डायरेक्ट तांकां तें सगळें कंट्रोल तांकां तें मेळटा मोगाचें पूण ही वाट कोणाक कळीत आसा एकल्याक मात्र मोगाचें ती वाट तो मात्र तो त्या वाटेन तो आमकां व्हरूंक तो आमकां शकता गे ना कोण तो पळया परत आमी वाचया जॉन 14:6 जेसून ताका जाप दिली हांव सुवाट सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना पळया मोगाचें बापा सरशीन वचूंक वेची वाट कोण जावन आसा एकलोच तो जावन आसा एकच वाट तूं सोम्या एकच वाट तूं धन्या एकच वाट तूं सोम्या एकच वाट तूं धन्या म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट एकच वाट तूं सोम्या एकच वाट तूं धन्या पळय एकच वाट दुसऱ्या कोणाय तुवें घट्ट धरल्यार रे तुका वचूंक जायना देखून जिवंत जावन मरून जिवंत उरलो उठुल्लो
एकलोच मोगाच्यान उरले सकट समाधीन आसात देखून तुमी हाका धरल्यार हांव सर्गाक येता ताका धरल्यार सर्गाक येता म्हणून आमी धरून कोणा कितें धरून वयर वचूंक जायना आमकां आपोवन उरतलो तो एकलो मात्र तो ताका मात्र ती वाट कळीत आसा मोगाच्यान देखून एकच वाट हांवें सांगलें पयलें ह्या संवसारांत जायत्यो वाटो आसात पूण जिविताक व्हरची वाट एकच मोगाच्यान जायत्यो दरवडून आमसोरान आज जीव हांवें सांगलें न्ही जीव घात करून पळयतात मोगाच्यान ना ती वाट न्हय कित्याक देवाचें उतार सांगता न्ही मोगाच्यान उपादेशांत सांगता जीविशी मारी नाका जीविशी मारल्या पडो कित्याक जीविशी ताणेंच जीव घात काण गेल्यार मोगाच्यान तस्सो सेल्फ न्ही तस्सो कितें करता ताकाच तो कुणी करता न्ही सेल्फ मर्डर आमी म्हणटा न्ही कित्याक देवाच्या उपादेशा विरोध आमी जीव घात करचें दोरी काणगोवचें ना तें देवाच्या उपादेशा विरोध ती वाट न्हय मोगाच्यान देव आमकां ना त्यो वाटो धरून काणको देव ताच्या पुताक धाडूं ना देवान आमकां जिविताच्या वाटेक व्हरून पावयला मोगाच्यान देखूनच कुणीगारांक देवाच्या राजांत प्रवेश ना देवाचे उतार सांगता तातूंत जायते आसा पूण तातूंत एक कुणीगारी आसा देखून आमी निराशी जालें आमचें जिवीत कंगल जालें म्हाका कोणूच ना म्हज्या रिणान म्हाका आतां वेडो घाला त्या रिणांतल्यान हांवें कशें भायर सोडचें आतां खंयची वाट म्हाका आसा ना जायत्यो वाट तुज्या दिश्टीन तुका दांपल्याच जावंक पुरो पूण देवाच्या दिश्टीन एक वाट उक्ती आसाच मोगाच्यान देव पगल्यो वाटो दांपून दवरिना मोगाच्यान कांय ना तुवें ताका उलो मारिल्यार पुरो मोगाच्यान तो वाट उक्ती करता मोगाच्यान आमी कितें करता हांव देवाक उलो मारूंक वचना हांव देखून आमकां ती वाट उक्ती जायना तेंचें टेन्शन काणगोन आमी बसता हांव तेंचें रीण काणगोन आमी बसता हांव तेंचें पिडा काणगोन आमी बसता मोगाच्यान मग आमकां बघता आमच्यो सगळ्यो वाटो बंद जाल्यो म्हूण सगळ्या वाटो खंय सरी असो वाट ना आतां एकच वाट जीवघात करचो ना मोगाच्यान ती वाट बिलकुल न्हय मोगाच्यान देव तुका उलो मारलेलो किर्तनगार म्हणटाने तुर्त आमी देवाक उलो मारी जाय सोम्या हांव तुका उलो म्हाका तुर्त कर बेगी कर हांव आतां अडचणेंत आसा कितें करचें म्हूण म्हाका कळना तुर्त कर म्हूण किर्तनगार देवा लागीं मागता देव तक्षणच ताच्या आदाराक येता मोगाच्यान खंडीत मोगाच्यान आमच्या देव आदाराक येता आमेन देखून आमी निराशी जावन आनी देदेस्पूर जावन मोगाच्यान आमचे कुशे प्रकार आमी स्वच्छ वाटो न्ही मोगाच्यान बिलकूल आमी त्यो वाटो सोदूंक नजो देखून हांवें सांगलें देखूनच जीवघात करचे आमी धाकल्याक आमकां जायते न्ही आमकां जीवघात केल्ले आमकां पवित्र आसा की ना न्ही सावलो आसा न्ही सावलान कितें केलें जीवघात मागीर तसोच शास्त्री बाबा ताणें कितें केलें ताणें जीवघात केलें मागीर कोण जुदासार कितें केलें ताणें जीवघात केलें तशेंच सावला असो बरो एक सालायदार आसलो मोगाच्यान दावीद असो बरो एक सालाव ताका दिवस म्हूण ताणें चिंतले हाय तो फेल म्हूण ताणें सयत जीवघात केलो पळया पवित्र पुस्तकांत जीवघात केल्ले दाखले जायते आसात मोगाच्यान ना देवाक विरोध ते मोगाच्यान हांवें आनी तुवें क्रिस्ताक वळखाल्लें देवाक वळखाल्लें मोगाच्यान हांवें आनी तुवें देवाचेर भरवसो बिलकूल सांडूंक ना मोगाच्यान बिलकूल ना कले येवं दी कितें येवं दी कडपा बरी हांवें आनी तुवें रावोंक आसा कडपा बरी रावोंक आसा कडपाक उदक मारलेल्या लारां मारतात कडप कितें जाता पाळटा गे ना केन्ना आमी सोंसणेकायन रावता मोगाच्यान एक वाट देव उक्ती करतास कळीत नासतानाच देव तुका उक्ती करता ती वाट देखूनच देवाच्यो वाटो आमी आयकलें नितीच्यो वाटो देवाच्या वाटेन नीत आसा देवाच्या वाटेन सत आसा उजवाडाची वाट देवाच्या वाटेंत उजवाड आसा मोगाच्यान देखून आतां निमाणें कितें वाचलें तुवें जेसून ताका जाप दिली हांव सुवाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्या न्ही बापास तशी वसूंक जायना पळया कोणाच्या न्ही मोगाच्यान बापास तशीन वसूंक जायना जेजूस आमकां आपोवन व्हरता केन्ना आमी ताका सत मानता केन्ना आमी ताका वळखता केन्ना आमी ताचें उतार पाळटा हें सगळें केल्ल्या वेळार आमी ताका स्विकार करता जेजूस आमकां आपोवन व्हरता मोगाच्यान देखून आतां आमी पळया आनी कितें सांगता देवाचें उतार देवाच्या वाटे विशयांत आमी पळया सांग पावलो देवाच्या वाटे विशयांत रोमाकारांक बरोवन तो सांगता कितें सांगता म्हूण पळया रोमन्स चॅप्टर 11:33 रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 11 वळ 33 कितें सांगता पळया कितली अगाध देवाची संपत पळया कितली अगाध देवाची संपत कितले गूंड जावन आसा देवाची संपत कितली निगूढ ताची जाणवाय आनी समजोवणी पळया मोगाच्यान कितली निगूढ कितें जावन आसा जाणवाय आनी समजोवणी मोगाच्यान पळया ताची जाणवाय निगूढ जावन आसा देखून जोबाच्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा न्ही मोगाच्यान जोब कितें सांगता जोब देवाच्या जाणवाये विशयांत वाखाणी करता मनीस जाणवायेक सोदता खंय
मनीस जाणवाय सोदता खंयसर ती मेळात जाणवाय मनीस कितें करता समजोणी सोदता खंयसर ती मेळात समजोणी खंयसर मेळात ती जाणवाय म्हूण मनीस सोदून वेता खंय मनीस सोदून वेता आनी आदी सागोरा लागीं विचारता खंय तुज्या कडेन जाणवाय आसा गी म्हूण तेन्ना आदी सागोर म्हणटा खंय आदी सागोर म्हणटा म्हज्या लागीं ती जाणवाय ती ना दर्या लागीं वचून विचारता खंय दर्यो म्हणटा खंय म्हज्या लागीं ती जाणवाय ना म्हणटा देखून मनीस जाणवाय सोदता देखूनच मनशाक जाणवाय आसली वाट कळीत ना देखून एकल्याक कळीत आसा कोण तो पळया आमी वाचया कोणाक कळीत आसा आमी जोबाचें पुस्तक अध्याय 20 आनी 8 ओळ 20 आनी 3 काडया जोब चॅप्टर 28 वर्स 23 देवाक मात्र ताची वाट कळीत आसा देवाक मात्र ताची वाट कोणाक कळीत आसा ती देवाक मात्र मोगचो ताची वाट कळीत आसा कित्याक तोच जाणवायेचें मूळ जावन आसा देखून ताका मात्र ती कळीत आसा देखून आतां पाटये परतून आयजाया रोमन 11:33 पाटये रोमा घरांक बरयल्या पत्रान अध्याय 11 ओळ 30 आनी ती आतां पाटये कितली अगाध देवाची संपत कितली अगाध देवाची संपत कितली निगूढ ताची जाणवाय आनी समजोनी कोण आटापीत ताची फैसला कोण परकीत ताच्यो वाटो पळया मोगचन हांगासा पावलो सांगता देवाचो वाटो पारकूंक कोणाक साध्य पळय ते सवाल करता कोणीच पारकूंक साध्य गी क्वेश्चन मार्क ते कोणा वरवीं जायना देवाचो वाटो कित्याक म्हळ्यार देवाच्या वाटो विशीं कितलो व्यत्यास आसा म्हणून इजाया सांगता आमी वाचया आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 8 to 9 आमी काडया इजाया अध्याय 50 आनी 5 ओळ 8 आमी काडया मुझी चिंतना तुमची चिंतना न्हय मुझो वाटो तुमचो वाटो न्हय पळया मोगचनो देवाचें उतर सांगता म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय मोगचनो पळया आमी कितें चिंता देव चिंता गे ना न्ही आमी जायते फावटी आमी चिंता अशें जायजे तशें जायजे म्हणून जायते फावटी आमी चिंतलें जायना मोगच आमी दुसऱ्यांच तें बघता आतां दाखल्याक सांगचें जाल्यार पवित्र पुस्तकान जायते दाखले आसात आतां एक सांगचें जाल्यार आतां आमी निनेवे शहर आयकलां न्ही जॉना विशयांत आमी आयकलां पळया सर्वेस्पोर देव कितें करता निनेवेचो लोक पातकांत जियेतलो कोटेपणांत जियेत आसलो आनी देव कितें करता त्या कित्याक त्या लोकांक पाठ करी जाय त्या लोकांक पातकाक पाठ करून देवा थंय परता जाय म्हूण देवाची आशा आनी देव कितें करता जॉनाक वेंचता आनी जॉना कितें करता जॉना ताका तो येता मोगचो पूण जॉन ताचे उतार आयकता गे त्या आदेशाक तो पाळो दिना मोगचनो पूण तो चलतच रावता पूण देव सोडटा गे ना देव सोडना मोगचनो पूण जॉना बरो जाण आसलो जॉना कितें जाण आसलो बरोकर जाण आसलो मोगचन एक विशय जॉनाक बरें कळीत आसलें पाताक रडतल्या सगळ्यांक देव काकोळटो दाखयता म्हणून देवाक बरें जॉनाक बरें कोणी कळीत आसलें कोण पाताक रडता जिनी बदलता देव तांकां खंडीत दया दाखयता खंडीत देव तांकां काकोळटो दाखयता म्हणून जॉना हें बरें जाण आसलो देखून देव जॉना कितें करता देवाच्या आदेशाक पाळो दिना देखून तो कितें करता तो येता देखून देव बिलकुल सोडिना पूण आमकां तें कळीत आसा तें सांगूंक मस्त आसा तें वेळ पावना देखून आमी वाचलां न्ही ताका कितें जालें म्हण तें सगळें आमकां कळीत आसा आनी उपरांत दुसऱ्या फावटी जॉनाक देवाचो ताळो आयकता आनी त्या ताळ्याक तो उलो दिता त्या ताळ्याक कितें दिता तो कान दिता मोगचनो आनी देव ताका सांगता एक संदेश परगट करूंक देव ताका सांगता आनी तो देवान सांगिल्ले बरी तो एक संदेश तो परगट करता आनी संदेश परगट केल्ल्या वेळार कितें जाता थंय आसलो राय सयत न्ही राय आतां धरले निमाणे व्यक्ती पर्यंत मोगचनो जिनी बदलयता कितें करतात आंगाक गोणी वस्त्र घालन उपास कर्ण पाताक रडतात मोगचनो आनी जिनी बदलयता त्या देव कितें करता देव तांकां काकोळटो दाखयता देव तांकां दया दाखयता मोगचनो व्हडलें विघ्न देवान धाडूंक चिंतलें पळया देवाचें मन बदलिता देव केदाळा देव मन बदलिता केदाळे बदलिता गे देव ना जायते फावटी आमी देवाक वळखनासतना आमी गर्वान हांकारान मोसरान आमी जियेता मोगचनो तेदाळा देव एक निर्धारी काण घेता आतां एक ल्हानशें टेस्ट दिजे म्हूण हाका एक ल्हानशें एक इंजेक्शन दिजे म्हणून देव कितें करता देव तसो मोग करता देखून मोग करतल्यांक सांगता देखूनच जर ताणें इंजेक्शन दिवच्या पयलेंच तो जिनी बदलो न्हू तो एकत्तपटी कितें ताचें रुपांतर जालें जाल्यार ताचें इंजेक्शन देव पाटी काडटा की ना
देव फाटी काडटा मोगाचेनो पूण पाता केल्ल्याक शिक्षा सगळ्यांकी आसाच कोणा की सोडिना देव दाविदाक सोडलें गे दाविदाक सै म्हज्या मनास म्हज्या मोगास म्हज्या माना संगडो म्हूण म्हणलें दाविदान पाता केल्लो म्हज्या माना संगडो म्हणून देवान ताका सोडलें गे ना मोगाचेनो मोग करतल्यांक देव ताका शिक्षा दिताच मोगाचेनो हर एका वायटाक देव शिक्षा दिता कित्याक शिक्षा दिता आमी पाटी येवच्या खातीर पाताक वळखून जिणी बदलून हांवें तुवें जिवीत जोडिचें म्हूण तो देव आमकां शिक्षा दिता बेश्टेंच आमकां तो शिक्षा दिना मोगाचेनो आतां आमी कितें आयकलें आतां मुझी चिंतना तुमची चिंतना न्हय मुजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आतां आमी हांगा पळय आमी हांगा आतां पळयलें आतां जोना कितें आशिल्लो जोनाच्या मनांत चिंताप कितें आशिल्लें तांणी जिणी बदलूंक नजो तांणी तारण जोडूंक नजो तांणी उजवाड जोडूंक नजो उजवाडाच्या वाटेन तांणी चलूंक नजो मुजोवन जोनाचें चिंताप आशिल्लें जोनाच्या मनांत आशिल्लें हें आशिल्लें पूण देवाचें चिंताप कितें आशिल्लें तांकां हांव देव दया दाखयतलो देव दया दाखयजे म्हणून देवाचें चिंताप आशिल्लें मोगाचेनो देखून जायते आमी चिंताव जायते फावटी कोणाय की दुसऱ्याक एकल्या पळयल्यार ताका पळोवन ताका तशेंच जायचें ताका अशेंच जायचें म्हणून आमी चिंताव ताचे विशयान आमी चिंतलें आसा वायट चिंतलें आसा मोगाचेनो ताची जिणी पळोवन जावंक पुरो या ताचें कितें साल पळोवन जावंक पुरो ताचें कितें पळोवन जावंक पुरो आमकां थोडे फावटी भोगचें आसा ताका कितें जायचें म्हूण पूण आमी पळयता भायल्यान मात्र पूण देव कितें पळयता भितरल्यान पळयता काळीज पळयता न्ही तो मनीस तसो जायते फावटी आमी मनशांक भायल्याक पळोवन आमच्या मनांत आमी चिंताव तो तसो वो वसो वसो चिंतो म्हण ना तो जावंक पुरो तो रागार पूण भितर तावन ताचें काळीज मन नितळ आसा गे ना भितर तावन जावंक पुरो तो काळो खारगुडो जावंक पुरो तो मोठो जावंक पुरो जावं तो लांब जावंक पुरो मोठो जावंक पुरो मनीस तशेंच चिंता न्ही पूण देवाच्या दिश्टीन तो आमच्या दिश्टीन तो वायट जावंक पुरो पूण देवाच्या दिश्टीन तो मोलादीक जेस्सेच्या पुताकी कितले जण पूत आसले 8 जण पूत आसले पूण कोणाक वेंचून काडलें देवान दाविदाक वेंचून काडलें पूण त्या 8-7 भावां पैकी दावीद तांच्या दिश्टीन कसो दिसतालो तो कांय प्रेजन ना तो कांय उपकाराक ना तो तसो तो असो म्हूण तांच्या मनांत त्या दिश्टीन पूण देवाच्या दिश्टीन तो तोच जाय म्हाका सगळें जालें गे म्हणटा आसतना आनी एकलो गेला तो गोवळी बकऱ्यांक सोरूंक गेला तसो जाय म्हाका ताका सापून हाड म्हणून देवाचें चिंता पळया मोगाचेनो देखून आमकां कोणी नाका म्हण आमकां तिरस्कार केल्ल्या वेळार आमी म्हाका कोणी म्हज्या कडेन उलयनात म्हज्या कडेन कोणी मोग करिनात म्हज्या लागीं कोणी करिनात म्हूण आमकां मनान बगता आसतना तुवें एक चिंतूंक जाय देव तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता मोगाचेनो देखून मोग करिना म्हूण खंयच्या वाटो आमी आनी तुवें सच्चो न्हय मोगाचेनो जेजू घट्ट धरल्यार सगळ्यो वाटो तुवें धरल्यो तो न पयस जाता मागीर देवाक तूं अर्सिताय मागीर कळना मोगाचेनो तुजी खंत खंय गेली तुजी बेजाराय खंय गेली म्हणून तुका कळना पूण आतां फाटी परतून इसाया चिंतना इसाया 55:8 म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हजो वाटोय तुमचो वाटो न्हय मोगाचेनो आमी आयकलां आतां आनी एक वाट्या विशयान सांगचें जाल्यार इजिप्ताचें न्ही इस्रायल प्रजा खंय आसली इजिप्तांत गुलामपणांत ते आसले मोगाचेनो देव त्या पुर्जेक पळयता आनी देव त्या पुर्जेक पळोवन कितें करता त्या पुर्जेक तो सोडून तो भायर हाडटा मोगाचेनो तितल्या सुलाभान तो भायर हाडटा गे तितल्या सुलाभान तो फारावराय सोडटा गे तितल्या सुलाभान तो सोडिना मोगाचेनो आनी देव कितें करता कर्गां धाडटा पयलें कर्ग दुसरें कर्ग तिसरें कर्ग आनी कितलें कर्ग 10 कर्गां धाडटा 9 कर्गां धाडल्यार तो बिलकुल सोडिना मोगाचेनो आनी नवे कर्ग सरता आसतना सांगता आळे आतां हांव एक कर्ग धाडटा मोयजेक सर्वेस्पोर देव आपयता आळे आतां अशें करता म्हणून तो धाडटा त्या दाळा तो तुका वसूंक सोडतलो म्हणटा आनी 10वें कर्ग धाडटा कितें जावन आसलें 10वें कर्ग सगळ्या मलगड्या पुतांक जिवीशी मारिजे म्हण आनी देव एक निर्धार काण घेता मोगाचेनो आनी रातीस देव काम करता सुरू करता रातीस मध्यान रातीर न्ही कितें करता फारावरायाच्या मलगड्या पुतांत हांव धरलें बंदेंत आसलेल्या बंदिवानाच्या मलगड्या पुतांत हांव सगळ्यांक कितें करता नास कन्न उडयता मोगाचेनो त्या दाळा देव तो कितें करता फारावराय आतां तुमी वसा विग्गी आमच्या लोकांक सोडून वसा आनी तुमच्या देवाक कितें करा तुमच्या देवाक तुमी स्तुती करा अशें देव मोगाचेनो आपल्या पुर्जेक इजिप्तांतले भायर हाडटा आनी ती पयण मुंदार सिता मोगाचेनो आनी अशें ती पयण मुंदारसून खंय वचून पावता दर्या लागीं ती तुंब मारता खंय वचता दर्या लागीं वचून ती तुंब मारता कित्याक देवान सांगिल्लें देवान तांकां सांगलें वसा आनी तुमी थंय वचून तुंब मारी जाय म्हण देवान तांकां पयलेंच सांगलें आनी ही खबर वचून कोणाक मेळटा
वाऱ्या वाऱ्याक मेळटा मोगोचनो आनी वाऱ्या वाऱ्याक मेळ्ळ्या कुडले तूं चिंता ही कंगी वाट चुकोवन गेल्यात म्हूण तक्षण तूं कितें करता ताच्या सैन्यांक काण घेता ताच्या रथांक तो काण घेता आनी येता मोगोचनो आनी येता लोकांक कळीत आसना इस्रायल लोकांक कळीत आसना लागीं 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 येताना कितें पळयतलें तें व्हडलें सैन्य पळयतात आतां भियान तीं तरतरल्यात आतां मुखार कितें आसा पाटी कितें आसा जाता की तांकां वचूंक जायना मोगोचनो दर्यो पळयतात पूण तांकां कळीत ना दर्या भितरल्यान एक वाट आसा म्हण दर्यो पळोवन चर्त पडल्यात पूण तें असाध्य दर्या भितर वाट साध्य आसा गी दर्या वचयत गी म्हूण तांकां तें कळीत ना मोगोचनो पूण दर्या भितर वचूंक एकलो वाट करून दितलो एकलो आसा म्हणून तांकां कळीत ना मोगोचनो दर्या भितर वचूंक वाट करून दितलो एकलो आसा गी ना कोण तो चोर पुदवेदार देव मोगोचनो पळया तो वाट कशी करून दिता आमी वाचया निर्गमन अध्याय 14 ओळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 2 आमी काडया एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 21 to 22 मोयचीन आपलो हात दर्याचेर विस्तरून धरलो आनी सर्वेस्परान सगळी रात उदेन तितावन एक वादळ धाडले पळया मोगोचनो एक वादळ धाडलें अशें तांणी दर्यो सुकयल्यो आनी उदक 2 वांटे केले पळया मोगोचनो दर्यो कितें केलो दर्यो सुकयलो म्हणटा पळया कशें आमकां पळयतना दर्याक आमी एक नदर गेल्यार कशें जायत न्ही कशें देव दर्यो सयत देव कितें करूंक शकता दर्यांतल्यान सयत वाट करूंक शकता मोगोचनो वाटो देखून हांवें म्हळें वाटो खंयच्योय बंद जायनात एक वाट म्हणी तुमकां दर्यो दिसता जावं पुरो ह्या वाटेंतल्यान वचूंक आसा गी ना हांवें एक फावटी आयकल्लें एक दीस एकलो शिकोणदार म्हळ्यार एक सेवक एक दीस कैंगी देवाची वळख दिवंक हांवें आयकल्लें येता आसतना ते एका अरण्या भितर तो रिकता एका देवाचे सेवक तो आनी येता आसतना ताका खबर मेळटा तें असल्या रायाक मोगोचनो आनी रायाक खबर मेळटा आसतना ताका धांवडोन हाडटात त्या सेवकाक आनी सेवकाक धांवडोन हाडिल्ल्या वेळार आनी तो धांवता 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 मोगोचनो आनी ताका खंय लिपोवन रावचें म्हूण कळना आनी ताका एक बोलें मेळटा त्या बोल्यांत वचून तें एक तो रिपोवन रावता एक कितें केव म्हणटा आमी कितें म्हणटा तें एक गुहे म्हणल्यार बरी तें ताका ते एक बोल्या भितर मेळटा मोगोचनो आनी धांवता धांवता तें मेळटा ताका खंय लिपोवन रावचें म्हूण कळना तक्षण तो भितर येता मोगोचनो आनी भितर वचून थंय तो बसता आनी देवाक तो उलो मारता देवा हांचे तावन म्हाका राख म्हाका निवार म्हूण देवाक उलो मारून आसता मोगोचनो आनी तक्षणच एक कितें जाता तें एक स्पायडर कितें म्हणटा आमी साळयो येता मोगोचनो आनी साळयो येवन तें एक फुल्ल कितें करता नेट्ट घालता तो बो मारता काले हांवें तुका उलो मारून म्हाका साळयेक तुवें धाडले गी साळयो काल्याक म्हाका म्हणून तो देवाक कितें करता पुरपुरता साळयो काले करूंक शकता म्हणून साळयो कितें करता ती येवन बरें करून ताका कितें करता जाळ ताका बरें करून थंय घालता मोगोचनो आनी तुका देवाक पुरपुरून आसता आनी ते येवन येतात मोगोचनो आनी ते येवन सोदतात ते सोदता आसतना एकलो ताका म्हणटा आले थंय आसतलो तो म्हूण ना थंय पुरो साळयांनी पुरो घोंटेर बांदला तो थंय आसूंक पुरो गी थंय आसूंक तो साध्य ना म्हणटा देखून ते कितें करतात ते फाटी येतात पळया मोगोचनो देवान कशें राखलें ताका साळयो पळयल्यार आमकां कळटा न्ही आमकां एक साळयो आतां घरा आमी एक पणगेल पडलें घर आसल्यार कितें आसता तें सगळें घोंटेर आनी पुरो आसता न्ही आमकां कळटा गी ना त्या घरांत कोणी आसनात कोणी नात कोणी बिडार करनात म्हणून आमकां कळटा गी ना तसली सुवात आमकां खंय पळोवंक मेळ्ळ्यार आमी तक्षण म्हणटा कोणी नात गी सगळ्या साळयान हें कितें जालां घोंटेरांत भरलां कोणी नात म्हूण देखून देव पळया देव कितें करता ताका राखता देखून देव खंयची वाट आमकां उक्ती करता मोगोचनो कोणाय मुखांतर कशें आमकां देव आमकां राखूंक एक वाट उक्ती करता तुज्या मुखार तो तुका दर्यो दिसूंक पुरो पूण तुवें कितें कळचें दर्यांतल्यान एक वाट आसा म्हज्या देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना मोगोचनो वाचले कितें परतून तिसरो वास 22-20 मोयचीन आपलो हात दर्याचेर विस्तरून धरलो आनी सर्वेस्परान सगळी रात उदेन तितावन एक वादळ धाडले अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक 2 वांटे जाले इस्रायल परसां सुकी धरणी वयल्यान दर्यांत भितर सरली आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी परी उबे रावले पळया मोगोचनो देवाची महिमा पळया कितें पळोवंक आसा आमी देवाची
महिमा फाराव्या मुखार त्या सैना मुखार देव कशी आपली महिमा दाखयता, कशी देव आपली पदवी दाखयता मोगाचें. दर्यांतल्यानी हांव मारो करूंक शकता म्हणून, दर्यांतल्यानी हांव वाट करूंक शकता म्हूण देव आपली पदवी दाखयता, ताची महिमा दाखयता. आमचो देव महिमेवंत देव जावन आसा. देखून किर्तनगारी म्हणटा पळया, तो कितें म्हणटा, खंयच्यांतल्यान ताचो मारो गो, खंयच्यांतल्यान ताचो वाटो. साम 77 वर्स 19, कीर्तन 70 आनी 7 वळो 19 आमी काडया. 77 वर्स 19. दर्यांतल्यान आसलो तुजो मारो, उदकाच्या राशींतल्यान आसली तुजी वाट. दर्यांतल्यान आसलो तुजो मारो गो, कळीत ना तांकां मारो खंय आसा म्हणून. उदकांतल्यान आसली तुजी वाट मोगाचें न्हू. देखून भोंवडटात आमी चलता तर मोगाचें न्हू, दर्यांतल्यान त्या वाट्यांतल्यान आमी चलोवंक जाता मोगाचें न्हू. भोंवडटा उर्वीस इस्रायल परसाने सुक्या धरणी वयल्यांतल्यान उतरून गेल्ली म्हण देवाचें तर सांगता न्ही. देखून मैचे कितें म्हणटा, भोंवडटात मोगाचें न्हू. भोंवडत गरजेचो. देखून आमचें तें भोंवडत आसा जाल्यार मोगाचें न्हू, त्याच भोंवडटात देव एक वाट उक्ती करता मोगाचें न्हू. पळय आनी कितें सांगता देवाचें उतार आमी पळोवया. देवाच्या वाटे विशयी आयजाया काडया. आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 21. इजाया अध्याय 30 वळो 20 आनी 1. जावन तुज्या उजव्याक वेताना, जावन तूं दाव्याक वेताना, तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. खंयची ती उतरां मुखार वाच. हिस्स ती वाट, तिचेर सोलून वोस. हिस्स ती वाट, तिचेर सोलून वचू. देखून देवान आमच्या मुखार 2 वाटो दवरल्यात. खंयच्यो वाटो तो पळया, खंयच्यो वाटो म्हण जेरेमिया चॅप्टर 21 वर्स 8. जेरेमिया अध्याय 20 आनी 1 वळो 8 आमी काडया. खंयच्यो वाटो देवान आमच्या मुखार दवरल्यात पळया. जेरेमिया चॅप्टर 21 वर्स 8. आनी तुवें ह्या लोकांक सांगूंक जाय, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, पळया जिविताची वाट आनी मरणाची वाट हांव तुमचे मुखार दवरतां. खंयच्यो वाटो दवरल्यात? जिविताची वाट आनी मरणाची वाट हांव तुमचे मुखार दवरतां. देखूनच आत्तां आमी आयकलें, जावं तूं उजव्याक येताना, जावं तूं दाव्याक वेताना, तुज्या फाटल्यान तुजे कान हीच तुजें उतरां आयकतलें. हिस्स तिची वाट, तिचेरच चलून वचू. तर ह्या 2 वाटां मदें हांवें आनी तुवें खंयची वाट विंसूंक आसा? खंयची वाट? जिविताची वाट हांवें आनी तुवें विंसूंक आसा मोगाचें न्हू. देखूनच वजाया तेंच सांगता पळया, त्यो हिस्स वाट मोगाचें न्हू, सर्वेस्पराची नीट वाट जावन आसा. खंयची वाट? नीट वाट. खंय पळया त्या वाटेन थोडे चलतात, खंय थोडे आदलोन पडतात. खंय पूण कोण चलतात, कोण आदलोन पडतात म्हण आमी पळया. ओजाया चॅप्टर 14 वर्स 10. ओजाया अध्याय 14 वळो 10 आमी काडया. जो कोण शाणो आसा, जो कोण शाणो आसा, तो ही उतरां समजून घेव. तो ही उतरां सारकी समजून घेव. जो कोण जाणार आसा, जो कोण जाणार आसा, पूण जाणा म्हण सगळें कळीत आसा, तो तांचो अर्थ शिको. कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट. सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट मोगाच्यो न्हू. ती बरी वाट, सदाची वाट, नितीची वाट, सारकी ती वाट नीट. प्रामाणीक मनशां ताचेर चलतात. पळया प्रामाणीक मनशां कोण चलतात? खंय ताचेर चलतात मोगाचें न्हू. प्रामाणीकपणाक मग तांतूं जिवीत आसा मोगाचें न्हू. प्रामाणीक मनीस ताचेर चलतात. कित्याक प्रामाणीक मनीस त्या वाटेन चलतात? त्या वाटेन कितें आसा? जिवीत आसा मोगाचें न्हू. देखून प्रामाणीक मनीस त्या वाटेन चलतात. पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडतात. कोण आदलोन पडतात? पातकी मनीस ताचेर आदलोन पडतात म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें न्हू. देखूनच आज आमी खंयची वाट धरूंक जाय? वांकडी वाट धरूंक जाय की नीट वाट धरूंक जाय? नीट वाट धर. काळीज आमचे वांकडी वाट धरता जाल्यार कितें सांगता पळया. द्वितीय नियम अध्याय 30 वळो 17 आमी काडया. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 17. पूण तुजें काळीज वांकडी वाट धरीत जाल्यार आनी तूं आयकना जाशी जाल्यार आनी ताळणेक सांपडून हेर देवा मुखार सरपडून तांची पुजा करशी जाल्यार 18 वास. आज हांव तुमकां सांगतां, तुमचो सत्यानाश जातलो. ज्या देशांत भितर सरूंक आनी जो देश
तुमच्या अधीन करून तुम्ही जॉर्दन उतरतात त्या देशांत तुम्ही लांब काळ जियोंक शकचिनात. वय मोगचनो जर तर आमी वांकडी वाट चलता तर आतां आमी आयकले आमचो सत्यानाश जातलो देखून जायते मनशांक आपली वाट सारकी म्हूण दिसता पूण देवाचें सांगता निमाणी ती शेवटाक व्हरून पावयता की निमाणीकय ताचें मरण शेवट कितें जाता नासाची वाट नासाक व्हरून पावयता देखून आज आमी आयकलें देवाचें उतार साताची देवाचे वाटो कशें जावन आसात साताची वाट उजवाडाची वाट नितीची वाट देखून त्याच वाटेन चलूंक तो सुमी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.